मनोज अडवलपाकर, सोशल एक्टिविस्ट. म्हाका दिसता 10 दिवस पयलीं म्हजी कला अकादमीचेर इंटरव्यू रिलीज जाली. जी न्यूज 24 एक्सप्रेस बरोबर. तातूंत आतां सगळे जाण कलाकार हांगासर आसा. हांव घरगुती कलाकार म्हणजे घरानूच कितें कितें म्हणपी आनी मुरली वाजोवपाचो प्रयत्न करता, कारण आज पर्यंत गुरू मेळूंक ना. आता विषय असो आसा, कला अकादमी ही खऱ्या अर्थान गोंयचो एक मोठो विषय आसा. तो विषय कसो? म्हज्या खातीर कला अकादमी हो एक्चुअली ताजमहल आसा. आता शहाजहानान तेन्ना ताजमहला खातीर टेंडर मागून आशिल्ले, तशेंच आता सुद्धा जो टेंडर म्हणिना आपल्याक जाय त्या मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो विदाउट टेंडर मागोवच्या पयलीं. म्हाका दिसता हे कृत्य जे आसा पळय हे सामकें वायट आसा आनी हांगा पयलींच दाखोवन दिता की करप्शन खंयच्यान सुरू जालें तें. मजा सांगता, हांवें मुद्दम फिगर हाडला. कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना हे जाल्लो पळय सगळे BOQ जेन्ना स्टडी करून ताज्या नंतर 49.57 करोड तेन्ना हे आशिल्लो की ह्या हाका प्रायसाक हे जावपाक जाय म्हणून. तदनंतर कंप्लिशनाचेर पावता पावता म्हळ्यार 55 CR जाले. वाडले कितले ते खबर आसा, वाडले. अजून पर्यंत कंप्लीट जावना त्या स्थितीन परत मोडली. हिशोब पावलो 85 कोटीचेर आनी आता खंय परत 12 कोटी मागल्या. कॅल्क्युलेशन कमोदीन बाब तुमकां कळटलें. हांव मातशें गणीत म्हगेलें वीक आसा. सांगपाचो हेतू कसो आसा की गोंयकार जमा जाल्या हे कलाकार म्हणून, आनी कलाकारांची ही कला अकादमी ही फॅक्टरी आसा. तातूंत कलाकारूच न्हू तर नाटककार, संगीतकार आनी लिटरेचरा संदर्भात जन्माक घालणारी कला अकादमी. आनी तिका जेन्ना तुमी निस्तनाबूत करता तुमच्या पिशापणा खातीर, तुमच्या फायद्या खातीर, हाज्या सारकी लांछनास्पद गोष्ट ना. आनी दुसरी गजाल तुमकां सांगता की हांवें ताजमहल कित्याक म्हटलां कला अकादमी, कारण खंयच्याय कलाकाराक आतां म्हजें जर हांवें जर घर बांदलें न्ही, हांव सगळ्यांक इन्वायट करता आनी इन्वायट केल्या नंतर म्हणजे कशें आसता, अरे हांवें नवीन घर बांदलां पळय अशें अशें बांदलां म्हणून. पण गोंयचो कलाकार जो कला अकादमीन जन्माक आयला तो भायले कलाकार जे येताले पळय तांकां कला अकादमीन दाखयतालो, सामकें अभिमानान दाखयतालो ही म्हजी कला अकादमी आहा म्हणून. चार्ल्स कुरियाचें एक क्रिएशन आनी भितर जे पेंटिंग जाल्ले ते बाब मिरांडा, आमचो भूमिपुत्र. लक्षांत दवरा, आमच्या ह्या मातयेन कला कसली आसा ती कला अकादमीन थंय पळोवंक मेळटाली. हांव इतलेंच मागता तुमचे कडेन, जर तुमकां खरेंच जर कला अकादमीचे दुखिल्ले आसा जाल्यार सगळ्यान प्रायमरी लेवलाचेर जो कोण जाणें कितें पेड्यार केला पळय ताचेर खरें म्हणल्यार FIR घालपाची गरज आसा. कंप्लेन जावन FIR लॉन्च करपाची गरज आसा. तशेंच जर आमचे पयशे खऱ्या अर्थान खाले अशें म्हाका दिसता, म्हाका इंडिव्हिज्युअलाक म्हाका दिसता, पण तुमकां दिसता की गोंयचे पयशे, कला अकादमीचे पयशे जर खाल्या जाल्यार ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. पण ताच्या पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन पेड्यार जावंक जायना म्हणून पयलीं जो कला मंत्री आसा पळय ताका खरें म्हटल्यार सायडीक काडून दवरपाची गरज आसा, ताका रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा. कारण तोच मंत्री खेळा मंत्री आशिल्लो आनी आमी पावसान पळयला जेन्ना नॅशनल गेम चालू आशिल्ली तंबू अशें जाल्ले बंबू. लक्षांत दवरा, हांव ब्लंटली उलयतां, कारण म्हाका दिसता की हातूंत कितें तरी वेगळेपण जालां. चोरी जाल्या, आमगेले पयशे खाल्या आनी आमगेले न्हय तर कलाकारांचे पयशे खाल्या. कलाकारांची फॅक्टरी आज बंद पडिल्ली आसा. जे कलाकार ज्या कला अकादमीन प्रोड्यूस जाताले. इतलेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां थांबयता. धन्यवाद.